नमस्कार. आयच्या ह्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. सगळ्यात पयली गजाल म्हळ्यार हॅपी दिवाळी. सगळ्याक दिवाळीची परबी. दुसरी गजाल म्हळ्यार आमचे बरोबर म्हाका दिसता तितलेच पावरफूल गेस्ट आसात जांकां दिवाळी दिसा हाडप इज व्हेरी व्हेरी अप्रोप्रिएट. ते म्हळ्यार गोंयचे टुरिजम मिनिस्टर, भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी, पर्वरीचे आमदार रोहन खावटे. रोहन बाब, सुरवात सामकी अशी दिवाळी तरी आसतना एक मातशी नाजूक विशया वयल्यान करता. तो म्हळ्यार जेटी पॉलिसीचो, जाचेर म्हाका दिसता तुमचेर सगळ्यांत चड टिका जावपाक लागल्या. कितें जेटी पॉलिसी ताजी मागीर बारीकसाणी मागीर करया, पण जेटी पॉलिसीक नवीन हाडपा फाटल्यान कारण कितें, उद्देश कितें आनी हें तुमच्या तकल्यांक आयलें कित्याक? टुरिजम खातें हातान घेतकर पयले रियलायज दॅट वी नीड टू पुट अ लॉट ऑफ पॉलिसीज इन प्लेस. खंयचीय गजाल समज रेग्युलेट करपा जाय जाल्यार वी नीड सर्टन थिंग्स टू बी देर. आनी टुरिजम खात्यान अशें आसा की देर आर सो मेनी इरेग्युलेटेड इश्यूज वीच वी नीड टू रेग्युलेट. I don't want to go in the past, but forward thinking revenue to the state समज पळयतले जाल्यार we know there are a lot of leakages, we need to tap it. आता सादें म्हणल्यार 2 months back or 3 months back we launched this concept of ease of doing business. जातूंतल्यान आमी म्हणलें की टुरिजमाची एनओसी समज तुका जाय फॉर स्टार्टिंग अ हॉटेल, वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, रिन्युअल ऑफ अ हॉटेल, ऑनलायन पयल्यो केल्योच. वी रिड्यूस द नंबर ऑफ डॉक्युमेंट्स, म्हणजे 25 डॉक्युमेंटा वयल्यान 3 डॉक्युमेंटार हाडले. तेन्ना आमी त्या हॉटेलवाल्याक सांगू ना की तुजे बाकीचे डिपार्टमेंटाचे घेवचे न्हय म्हणून. वी आर ओनली सेईंग की टुरिजम एक्टिविटीजाक तुजे समज कितें आसा, यू टेक एनओसी फ्रॉम आवर डिपार्टमेंट, वी विल गिव इट टू यू. रेस्ट ऑफ इट यू नीड टू गो टू द रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट, पंचायत असो, पोल्युशन कंट्रोल असो, हेल्थ असो, यू गो एंड टेक इट फ्रॉम देर. आवर मॅन्डेट वी विल फुलफिल. आनी तातूंत आमकां रफली अबाउट इन द लास्ट 3 months अबाउट जवळ जवळ 2-2.5 हजार रजिस्ट्रेशनां वाडलीं आमची, वीच हॅज अ GST नंबर टुडे वीच हॅज कम इन टू द एम्बिट ऑफ द होटेल और इंडस्ट्री डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. सिमिलरली वी नीड टू क्रिएट सर्टन गायडलायन्स फॉर टुरिजम. आता फुडलीं 20 वर्सां कशें जाय, वी हॅव टू स्टार्ट थिंकिंग व्हेरी सिरियसली. आज कशें जाला, गोंय वी हॅव बीन थिंकिंग इज द मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन. येस, लिगसी हॅज इट. Forward thinking today, the whole country under the Prime Minister today, every state, whether it is a state which was doing mining earlier like Chhattisgarh, Jharkhand or whichever state, everybody is trying to exploit their tourism potential in their respective state. That time we need to adopt to the changes. COVID जातकर mindset of a tourist has changed. He wants more of a immersive, experiential sort of tourism, and we need to adapt and change to it. So as we have been talking about sun, sand and sea and we are moving ahead, we need to regulate certain things. टॅक्सीचो इश्यू आसूं, वॉटर स्पोर्ट्साचो इश्यू आसूं, वॉटर स्पोर्ट्सा भितर झगडी कितली जाता ताजो इश्यू आसूं, जेटीचे तूं पणजे वच, सांता मोनिका जेटीचेर वच, सांजचो तें पळय, इलिगली धंदे जे चलता इन टर्म्स ऑफ द अंडर द गायज ऑफ इलिगल टाउट्स, this needs to be taken cleaned up. And I'm very clear that certain things have to come in. आज आम्ही जेटी पॉलिसी जेन्ना काढली, we have kept it open to the people to take suggestions and in their inputs. Unfortunately गोंयांत थोडे असे लोक आसात तांकां they have to oppose for the sake of opposing. टुरिजम जेटी पॉलिसीन तांकां तांचे विचार मांडपाक लायल्या. आता सडनली वन पंचायत सेज आमी बांदपाक दिवचे ना, आमी खंय सांगलां आमी बांदतले म्हणून. आम्ही सांगता की ज्यो जेटी आसात टुरिजमा खातीर, वी वॉन्ट टू रेग्युलेट देम. वी नीड टू पुट लॉट ऑफ सिस्टम्स इन प्लेस एंड वी नीड टू पुट दॅट थिंग इन प्लेस. ताज्या खातीर तुमचे कितें आसा तुमचे इनपुट्स दियात. समबडी इज टॉकिंग अबाउट कोल, समबडी इज टॉकिंग अबाउट आमचे रामपोणकार भावाच्या एरियेन और कोलाच्या हातून आमी खंय गेल्या भितर. सो क्वेश्चन इज टू मिसगायड द पीपल बाय फ्यू एलिमेंट्स who either want in the name of activism or want to be alive politically are doing this. And I am very clearly हांवें मुद्दम 15 दीस तांकां 15 दीस वाडयल्ले जाय आशिल्ले आनी 15 दीस वाडयले. इंग्लीश आनी सोडून मायभास जाय आशिल्ली, कोंकणी आनी मराठीन ट्रान्सलेट करून दिली. तांणी विचारल्या शिवाय 31 ऑक्टोबर पर्यंत परत हांवें करून दिल्या, कित्याक तुमचे सगळे विचार घालात. Which are genuine issues, those stakeholders we will definitely discuss. Their good inputs are there, we will incorporate in the policy. But JT policy ही गरजेची आसा आणि ही समज तुका जाय जाल्यार सादें हांव म्हणटा, let us call it a tourism JT policy or JT policy only for tourism activities. करूया, बारसो परत करया म्हणटा. बारसो आमी करूंकूच ना अजून. आमी फक्त दिला की let us give the inputs, पूण सगळो तुवें वाचलो. जे इल्ले शिकिल्ले लोक आसा who have been taking issues in the past which were quite strong as far as Goa is concerned, I am surprised की ताणे सुद्धा वाचल्या शिवाय without reading the policy they have been coming to media. 2 मुद्दे. पहिली गजाल,
आसा त्यो जेटी तितलेच उरतल्यो काय तुम्ही अनेक जेटी बांदतले? हांव हे स्पेसिफीक विचारता कारण ह्या दिवाळीच्या मुहूर्तार उजवाड पडली सगळीकडे, सगळ्यांच्याच तकल्यांक उजवाड पडू दी. ज्यो जेटी टुरिजम एक्टिविटीज बोटिंगाक आसा, आय विल पुट इट दिस वे. सांता मोनिका इन पॅन्जिम, कॅप्टन ऑफ पोर्ट जेटी, बिट्टोणा, बेतीम, हे 4 काय 5 जेटी सध्या आसात. ह्यो 5 जेटी सोडल्यो जाल्यार उरिल्ल्यो जेटीज खंयच्याच हातून टुरिजम एक्टिविटीज ना. Even if we are talking about these 5 jetties, then we can talk about these 5 jetties and put them under the policy and ensure regulation comes in. Once we have done this, let people watch what is happening. There is no mention, पहिलो म्हणल्यार tourism has no mandate to build a jetty. It is a captain of port's mandate. So question of building a jetty, जे आता पणजे बांधल्या नाल्यार आनी खंय बांधता ते captain of portसाचे आसा. We are not getting into their part where they are playing a role. What do you want to do with the jetties? जे टुरिजम एक्टिव्हिटी आता तू समज सांजचो गेलो, वी गो टू द सांता मोनिका जेटी, गो विथ द टुरिस्ट, गो अँड ट्राय टू सी देर वेदर इज अ सिस्टम विच इज बीइंग फॉलोड फ्रॉम टिकेटिंग टू गेटिंग इन टू द इलिगल गायड्स. अक्षरशः अशें जालां की पणजे बस स्टँडार गाडयो आडावन ते इलिगल गायड्स इलिगलूच म्हणटकीर दे हॅव नो सर्टिफिकेशन. They come and actually pounce on you and take you. They decide the guest house, they decide your boating activities, they decide your excursion, they decide your experience. And last what the tourist takes back is a bad experience. हाज्या फुडें आमकां खबर आसपा जाय की the coastal is opening up. आज महाराष्ट्राची बॉर्डर ओपन जाता. जरी मोपा ओपन जालो आमकां जितले एडवांटेज तशी सिंधुदुर्गाकूय एडवांटेज. कारवार coast is being built up. So when we are having new activities come up on virgin areas which were never in tourism, we have to be putting our shoes together and giving a good memory to the tourist who is coming in, and we need to get this quality tourist coming in, not the quantity. So overall तू समज पयली जाल्यार आज कितें जालां हे सगळे धुमशाण इतलें जालां. वी आर टॉकिंग अबाउट numbers. I am talking about per capita spend. So it is not a thing which we achieve today. We have to work towards it. It is a plan. And we have मोडून काडपाक शकतले हेजे टाउट्स आनी हेजे नेक्सस तयार जाला. तुमकां दिसता की ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही मोडून काडपाक शकतले? टाउट्स फक्त पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान न्ही. Policy will regulate a lot of things, but at the same time touts जे आसा, although we have a limited mandate, we are trying to see what provisions we can take. That we have been talking to the police. I am not saying we are 100% satisfied with the way they are functioning. कायदे थोडे इल्ले वीक आशिल्ल्यान तांकां they find a backdoor entry to get out of it. We have to be very specific on how it is. आमी मुख्यमंत्री कडेन उलयल्या, SP नॉर्था कडेन उलयल्या. We have had meetings with the DYSPs of the coastal belts, and we are trying to sort out these issues in the forthcoming season. तूं बिचार समज गेलो तुका हॉकर्स मेळटात, बाकीचे मसाज इलिगल करपी मेळटात, तरेतरेचे मेळटात. वॉट आर वी एक्चुअली डिरायविंग? तूं आज कलांगूट वच, वॉट इज द क्वालिटी ऑफ टुरिस्ट दॅट वी आर गेटिंग इन द कलांगूट बेल्ट? तूं आज गोंयकार आसा जाल्यार तूं कलांगूट वता काय मोर्जी वता काय खंय वता एज अ गोवन इट सेल्फ? आनी तुजे जे लोक येतात ते खंय वतात? इट्स अ क्वेश्चन टू आस्क युअर ओन सेल्फ. Where do you feel tourism is going towards, and where do we think we need to do the corrections? I am very clear. I need to show my performance in the 5 years of making tourism a portfolio which will be there as a very strong economic vertical, also creating very serious generation of employment, also self-employment opportunities, and the overall plan, whether it is infrastructure, whether it is available policies or new policies to be derived and an act to come in, is something which we are working on. एक आरोप जाता की तुम्ही ही पॉलिसी बेसिक ड्राफ्ट करतना तुम्ही फक्त कमर्शियल इंटरेस्ट आणि कमर्शियल टुरिजम तकल्यान घेतलें. तुम्ही आमचे फिशरमॅन जावं किंवा ट्रेडिशनल कम्युनिटीज जावं जांकां ह्यो गजाल लागतात तांकां विश्वासात घेतले ना. हाऊ डू यू रिस्पॉन्ड टू दॅट? I will put it the other way around. Traditional fishermen तांकां आमी खंय घातले येता? Where are we going in their area or their domain? आता you go in Panjim city, next to the Hotel Marriott, there are irregulated boats which are happening. Captain of port says we have not given NOC. Tourism says we have not got given NOC. Police एक सांगल्या अजूनपर्यंत जाय तशें ॲक्शन जायना. And the whole business is run by a syndicate of touts which are illegal and doing illegal business. सरकाराक revenue गेलो. जो मनीस थंय टुरिस्ट म्हणून येता ताजे एक्सपिरियन्स अर्दे वाटेक उरले. तो आनी परत ती एक्टिविटी करूंकच सोदना कित्याक द एक्सपिरियन्स ही कॅरीज इज समथींग वीच इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर अस टू गिव. आनी ह्या कॉम्पिटेटीव बिजनसान टुडे आमी समज भायर गेले, वॉट डू वी एक्सपेक्ट? हांव समज म्हज्या फॅमिलीक घेवन भायर गेलो, आय एक्सपेक्ट अ मेमोरेबल वेकेशन वेर एवर विथ वॉट एवर बजेट आय गो विथ.
I expect things to be in proper service mode, and today our industry is a service industry. We need to ensure that the tourist gets the best. आणि ताज्या खातीर समज आमकां थोडे करेक्शन्स करचे पडटा ते हांव करतलो. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवप जाल्लें आसा आनी हाज्या खातीर इफ वी बेंड डावन टुडे for illogical reasons. I call it illogical because there is no logic on people who are trying to misguide the people of Goa. हांवें क्लियर सांगिल्लें आसा ज्या लोकांक आसा तुमी घालात जातकर लास्ट डेट वी वील कॉल अपॉन यू एंड डिस्कस विथ यू व्हेरी क्लियरली ऑन वॉट युअर पॉयंट्स आर. पूण आमी टुरिजमाचें उलयता 5 जेटीचेच उलोवया बरें 5 जेटीचेच उलोवया आमी विच आय मेन्शन बट यू आर गोईंग इन टू रामपुणकार's area. Some fellow who had lost his elections last year on Congress ticket suddenly becomes रामपुणकाराचो हे. You take up issues, but take up what is genuine to them. You're misguiding them. आणि हे सगळे करून तुम्ही म्हणतात की तुमच्या पॉलिसीचो आणि ह्या ट्रेडिशनल कम्युनिटींचा संबंधच आहे ना. आमचो पॉलिसी आसा ती नायदर ट्रेडिशनल फिशरमॅन नायदर फॉर कोल ऑर एनी अदर थिंग्स वॉट इज बीइंग डन कांयच लागना आमकां कांयच लागना आनी खंय लागय ना आनी तांणी लागता अशें दिसता. Dredging in the available jetties which I have identified to you, if required for those particular boats of tourism activities, if required, तातून त्या स्कोपान घालणे आसा, which is a part of the whole thing. तातून we are not talking something which is Greek. So we are not saying आमी रिवर खणटले दर्या काडटले कितें उलोवप हे आनी कोर्स जेटीचेर येवपाक तातूंतलो ड्राफ्ट मेळटा तांकां. सो आय थिंक सर्टन थिंग्स we are open to discussions. We are looking for good inputs. कोळशाचो काय संबंध ना कांयच ना आनी पॉलिसी सुद्दां आमी ओपन कित्याक दवरल्या तुजे बरे इनपुट्स आसा वी आर ओपन टू टेक इट. वी आर नॉट हॅव्हिंग एनीथिंग की आमी काडल्या डायरेक्ट पॉलिसी येतली आशिल्ली नोटिफाय जातली आशिल्ली तशेंच समज कितें आशिल्लें जाल्यार वी आर किपींग इट टू रेग्युलेट अँड वी कॉल अपॉन द पीपल ऑफ गोवा टू हेल्प अस रेग्युलेट थिंग्स विच आर इरेग्युलेटेड इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. आनी ह्यो गजाल्यो आज हांव उलयतां त्यो बरोवन दवरल्यार जाता. इन इयर्स टू कम आवर पीपल वील रियलायज हू हॅव ओपोज्ड ऑर हू आर इन द मूड ऑफ ओपोजिंग टुडे फॉर अनवॉन्टेड थिंग्स. इट मायट बी एनी पार्टी, इट मायट बी एनी इंडिविज्युअल NGO ऑर एक्टिविस्ट. कित्याक जाता म्हणटा तुमी ओपोज तुमचो अदमास कितें फ्लेवर ऑफ द सीजन कितें आसता आमी ऑपोजिशनान काडला हांवें दीस काडल्या पूण वेन आय फावंड द इश्यू टू बी पर्टिनंट टू द स्टेट ऑफ माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आय हॅव रेज्ड इट ऑन द रायट फोरम एंड द रायट वे. उलोवंक जाय म्हणून उलोवना आनी खंयच्याच विशय अभ्यास केल्या शिवाय टॉपीक भायर काडूना. आजूय मिनिस्ट्री नासतना आय डू द सेम थिंग अनलेस आय एम कन्विन्स्ड दॅट दीस टॉपीक इज रिक्वायर्ड फॉर द वेल बिंग ऑफ गोवा आय विल नॉट कम विथ इट. मिनिट आय नो दॅट वी नीड सर्टन थिंग्स इन द लॉंग रन देन आय विल डू इट. आज पर्वरी जितले प्रोजेक्ट्स आयले वेन आय स्टार्टेड आय हॅड लॉट ऑफ डिसग्रंटलमेंट बिटवीन द पब्लिक से कितें करूं सोदता काय म्हणून हाजो पर्सनल इंट्रस्ट कित्याक काय म्हणून मे बी पॉलिटिशियन्स आर लुक दॅट वे. आज जेन्ना प्रोजेक्ट्स आयले पीपल आर लुक सेईंग बरें केलें म्हणून. रेवन्यू मिनिस्टर आशिल्लो IT मिनिस्टर आशिल्लो आय गॉट अ टेन्युअर ऑफ 2.5 years. What I did in 2.5 years could withstand a state when COVID came in. COVID आयलो तेन्ना गोवा ऑनलायन वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ESI हॉस्पिटल वॉज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. E-district module of all departments was important. Everything came for use for the government. It is not Rohan करता or somebody करता. We are putting certain things for legacy purpose that can be used. समज आज राजकारणान आयला जाल्यार थोडो फरक सरकाराक जावंक जाय. You feel that this is not activism, this is nuisance. Not everything. Certain issues which they take need to be discussed. या इश्यूचेर म्हणटा. Yeah, issue is absolutely nuisance. I would call it nuisance because there is no logic to the topics that they are taking. आणि त्या खातीर हांवें ड्राफ्ट पॉलिसी ओपन दवरल्या तुमचे विचार घाला. And I'm still saying again ते ह्याच लोकां कडेन हांकां आपोवन उलोवपाचें कामूय करतलो टू लेट देम नो वॉट वी आर डुईंग. गुड इनपुट्स विल डेफिनेटली बी टेकन इन पूण ऑपोजिंग फॉर द सेक ऑफ ऑपोजिंग आय डोंट थिंक इन एनीथिंग आज जी आसा ऑर इन फ्युचर इफ दे कम अप इलॉजिकली वोंट बी एक्सेप्टेड. पयर एक टॉपीक आयली ताजेर सम रेजिडेंट्स ऑफ पेंजीम केम इन विथ सम इश्यूज ऑफ पेंजीम. आतां पणजे ज्या तरेन वाडल्या एज अ कॅपिटल सिटी टॉल बिल्डिंग्स हॅव कम पीपल आर स्टेईंग. Suddenly somebody gets up who has traveled the world and starts coming with some discussion. I've kept it open for discussion, no issues. But हे येता खंयच्यान हे जनरेट जाता खंयच्यान आनी कित्याक हे टॉपिक्स येवंक लागल्या इज अ थिंग which we need to start looking at. New tourism services have to start in Goa. Activities which will be there कित्याक जो टुरिस्ट येता गोंया तो लग्नाक यो कॉन्फरन्साक यो कित्याकूय यो मॅक्झिमम टायम स्टडी सेज दॅट यू गो बॅक विथ द मोर ऑफ द मनी बॅक बिकॉज यू हॅव नथिंग मच टू स्पेंड.
neither do you have high end retail, neither do you have no new tourism activities. So we need to start every vertical We together. don't have amusement park. We don't have anything for a tourist to do here. People have to get out to see Goa out from the sun, sand and sea, and that is what we want to give हांव them. मुद्दाम विचारता इल्लो डेलिकेट प्रश्न बट युअर थॉट प्रोसेस इज समथिंग दॅट आय वॉन्ट टू नो. मरिनाक ओपोज जालो नाव लोकेशन कुशीक दवरया बाकीची सगळी गजाली कुशीक दवरया एज अ कॉन्सेप्ट डू यू थिंक अ स्टेट लायक गोवा रिक्वायर्स अ कॉन्सेप्ट लायक मरिना? We have to have a very balanced approach. Marinas are there throughout the world, and marinas have got certain economies in a much better state. People who are knowing what is a marina, with how we want it adjustable or flexible to the ecosystem, we have to do it. आणि मरिनाच्या सारकेले गजाल्यो आता ज्या जाग्यार येता थंयचे लोक सेन्सिटीव आसा तर तांकां पयलीं तांचे कडेन उलोवप और थंय करप काय ना इज वन इश्यू. पूण मरिना ओवरऑल एज फार एज गोवा वेर वी आर टॉकिंग अबाउट सन सॅन्ड एंड सी वी आर हॅव्हिंग इनफ बोट्स वी आर हॅव्हिंग यॉट्स वी आर हॅव्हिंग सो मेनी थिंग्स. द होल luxury tourism which is there is on yachts. People who actually travel on yachts, their own yachts, are people who are actually high spenders. So ह्या लोकांक तूं समज करतलो जाल्यार हाव कॅन वी डू इट? आता नॉटिकल टुरिझमाच्या नावान एमपीडीन ऑलरेडी स्टार्ट केलें ऑन अ पीपीपी बेसीस. दे आर स्टार्टिंग विथ दीस पर्टिक्युलर सर्किट विच विल बी कमिंग हियर. सादें उदाहरण म्हणल्यार 5 वर्सान आमकां जवळ जवळ 1.5 lakh 1,49,000 बिफोर कोविड वेट द गेस्ट विच केम ऑन द बोट्स. This year they are expecting 62 ships before the thing starts. 62 ships if they are starting there. And imagine once we get this whole PPP model of nautical tourism going opened up, and we are a port of call. Yeah. I think we have direct and indirect economic verticals growing, plus employment, So you self-employment. feel that a concept like Marina is required? Where to put it, how to put it, let's come to that later. Marina golf course. लोकांक म्हणल्यार लोकांक जांकां खबर ना दे विल से कितें उलयतात कितें आमकां गरज कितें आसा काय म्हणून. द बेस्ट ऑफ द पीपल ट्रॅवल डेस्टिनेशन्स फॉर गोल्फ. बेस्ट ऑफ द पीपल ट्रॅवल वेन इट्स मरिनाज. यू पीपल हू आर यूज टू लक्झरी लायफ. आतां जेन्ना लक्झरी लायफ म्हणटा लोक उलट्या वाटेन म्हणटले बारीक मनशाचें कितें? बारीक मनशाक समज पावपा जाय ह्यो वर्टिकल्स whether it is right from a self-employment to taxi to any business model, we need to ensure that we have the major umbrellas there. As समज Dubai destination झाले, Dubai is quite a costly destination today comparatively, but they are selling because they have lot of things happening. The whole economy is running on tourism today. Maximum things are running. In the past they had nothing. From a desert to what it has come in, today is become creating an example. आज तुका आमी कोणाचेर डिपेंडंट आसा? We are dependent on 2 areas. Internationally we are dependent on the Russian and the UK market. We have never explored any of the rest of the markets. We have explored to a certain country. It's time we start exploring the new markets. We can't be continuously on these markets which keep shifting. आज ई-विजाचो इश्यू असो बाकीचो इश्यू असो, we have to understand as a country there are bilateral issues. Everybody is trying. ई-विजा आमकां नाका अशें कोणें म्हणटा? सगळेच जाण ट्राय करता. होम मिनिस्टरा कडेन उलयल्या, मुख्यमंत्री उलयता, चालूच आसा. आनी तातूंत जातकर विल बी हॅपी. पूण ती जावपाक एखादी आतां आयचो प्रायम मिनिस्टर नवो इंडियन समज जालो, थिंग्स मायट इम्प्रूव ड्रास्टिकली फॉर अस. इट मायट बी गुड न्यूज. टॅक्सी आणीक टुरिझम मिनिस्टर ह्या इश्यू कडेन कशें पळयता? कारण इट लुक्स लायक युअर गव्हर्मेंट हॅज मेड अप अ मायंड दॅट यू वॉन्ट टू गो फॉर एन एग्रिगेटर. आमी खूब फावटी सरकाराक हें उलयतना आयकलां, पूण मागीर मुखार आमगे 1 पावल फुडें आनी 2 पावलां फाटीं असली गत जाल्या ह्या इश्यूची. ह्या खेपे तेंच एग्रिगेटर जाय हांव लास्ट उलयत आसा. देर वॉज अ टायम वेन आय कॉल्ड फॉर एग्रिगेटर आनी 501 लोक म्हज्या दारानूय येवन बोळा मारून गेल्ले म्हज्या नांवार. तेन्ना टुरिझम मिनिस्टर दिलीप पर्रीकर आशिल्लो. आय एम व्हेरी क्लियर, एग्रिगेटर आज जाय, फुडें जाय पडटलो. Technology cannot be avoided at any circumstances. And as a tourism minister or as a goinkar, म्हाका टॅक्सी दोन्ही वाटेन जाय, for local and for tourism purpose. As we are missing out as we talk about investments in industries, whether it's IT sector or any other sector, logistics plays a major role. तुझ्या स्वता घरा तुझी भुरगीं स्कुलाक वता, रायट फ्रॉम कार पुलिंग टू द रेस्ट. कोण सेल्फ एम्प्लॉयड असतात ते वतात, और एम्प्लॉयड असतात ते वतात. ट्रान्झिट सिस्टम्स, मास ट्रान्झिट सिस्टम्स हॅव टू कम इन. आनी एग्रिगेटर जो टॅक्सी एग्रिगेटर आसा तो जगभर समज आसा, हांगा करचोच पडटलो. आतां हांगा करतना फरक कितें? हांवें पयर असेंब्लीन तेच वेन आय हॅड अ डिबेट विथ द 39 MLAs
or the opposition, I was very clear on the topic and they convinced them also की आम्ही aggregators जे आटले will have an inclusive approach. IT will come with a platform. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो ॲप आसतलो. वी विल मेक इट इन अ मॅनर विच विल बी तांचो ॲप, गोंयकाराच्या टॅक्सीवाल्यांचो ॲप आनी कोणाचोच न्ही तो. वी आर नॉट कमिंग इन अ बिझनेस मॉडेल. वी आर सेईंग युअर ॲप यू ऑपरेट. पण जर टॅक्सीवाल्यान जर म्हळें की आमी खपोवन घेवचे ना बी जाल्यार प्रश्न येना न्ही आतां. आमी तांचे कडेन आमदारां कडेन दाखयतले आवर प्रेझेंटेशन. The whole thing of whatever it is, we are going back and giving them welfare schemes. We are going to give them everything what they would otherwise want for. आणि कितें जाय आता 10तले 2 जाण जे ते 2,500 रुपया दिसाक एक ट्रिपीचेर करून आज फुडें रावन बोवाळ करतले. आय थिंक गव्हर्मेंट नीड्स टू बी व्हेरी विथ अ टायट विथ अ आयर्न हँड वी हॅव टू हँडल दीस. कित्याक उरिल्ले 8 जाण जे त्रास करता हॅव अ ऑपॉर्च्युनिटी टू अर्न. आतां यू हॅव लॉट ऑफ things changing. You have Mopa airport coming in, you have Vasco तुका nautical tourism येतले, तुझे overall electric vehicles येवंक लागतल्यो. Today every technology, it's not only taxi for vehicles, rickshaws asa, buses asa, two-wheelers asa, anything you should be able to utilize through an aggregator. It is not only taxi and we need to support them. You are saying it is an entire public transport system. आमी तितलेच टॅक्सीवाल्यांक आमी सांबाळपाक जाय. सो ताज्या खातीर आमी करता ॲप. Transport will be the nodal agency handling this app. We will ensure that the welfare schemes for the people are given back to them. And this thing, what I am talking today, will be presented to the main associations or whatever to get their views also what it is. पूण ऑपोज करप हो प्रश्न येना. कित्याक ऑपोज करून कितें करता ऑपोज तूं? कितें करता ऑपोज? What are you trying to do? You are trying to just build up a story. when you know tourism is being lost. आज आम्ही समज गोंया टॅक्सी चलची ना आनी करची ना म्हणटा जाल्यार तीच आज लोक ऑपोजीट आनी खंय वतले. टुडे ऑप्शन्स आर ओपनिंग अप. आनी जेन्ना आज मायनिंगान कितें जालें, मायनिंग ट्रकवाल्यांचें कितें जालें, दे वेंट थ्रू अ फेज एंड दे स्टील गोईंग थ्रू अ फेज. लेट इट नॉट हॅपन टू आवर फेलोज. आमी हांगाच करून ओला नाका, उबर नाका, विसेट नाका. Goa Miles is doing their own business with a thing, fair enough. Here we are saying we are coming with your aggregator. Goa Taxi is your app, your aggregator. You will be a part of it. It will be inclusive model. आणि कितें जाय आनी जो पर्यंत तांकां प्रेजेंट जायना ते आतां रस्त्यार उलयतात करतात. इट इज टायम फॉर देम टू टॉक टू द गव्हर्मेंट एंड सी इफ दे हॅव सम सजेस्टीव चेंजीस वी विल टॉक अबाउट इट. बट एग्रीगेटर इज अ मस्ट. इट हॅज टू हॅपन. आता 2 पावलं फाटी ना. प्रश्नूच येना. आनी तो टुरिजमाक म्हणून न्ही, तो इवन लोकल्सांक. म्हजी हांगा वेर्णा इंडस्ट्री आसा. आय हॅव फ्रेंड्स फ्रॉम द वेर्णा इंडस्ट्रियल एस्टेट हू ट्रॅव्हल एवरीवेअर. ओके. दे वूड लव टू टुडे use a taxi and travel to Panjim or wherever rather than using their own car. Parking issues असता, बाकीचे असता. If they getting this app, it allows you. अनेक इम्पॉर्टंट प्रश्न तुमकां 3 तरेच्यान लागता. एक म्हळ्यार मंत्री म्हण लागता टुरिजम, दुसरे पर्वरीचे आमदार म्हण लागता, आनी तिसरे ऑब्वियसली लोकप्रतिनिधी म्हण लागता. आनी जाचेर म्हाका दिसता अख्ख्या उत्तर गोंयचें सद्या लक्ष आसा तो म्हळ्यार पर्वरीचो फ्लायओवर. आनी पयलींच निलेश काब्रालान बॉम्ब घालो की त्रास काडचे पडटलेच न्ही तुमकां म्हणून, पर्याय ना म्हणून. आतां तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हाव आर यू लुकिंग एट दीस? बिकॉज इट्स अ टुरिजम बेल्ट ऑल्सो, इट्स अ मेजर रोड आनी तुमकां विशय खोलायेन खबर आहा. आनी आतां मेरेन सरकार म्हणटा की आमकां फ्लायओवर बांदपाक जाय बट आमकां डायवर्ट करपाक ट्रॅफिक आमचे कडेन मार्गच ना म्हणून. इज देर अ सोल्युशन? देर आर सोल्युशन्स विच वी वर्कड इन द पास्ट. निलेश काब्राला कडेन उलयला हांव. I have asked him to call upon a meeting post Diwali so that we are able to call all the panchayats, traffic, PWD, whoever people are concerned. Flyover Porvori Zai is a must. With the way it's growing, accidents जातात, continuous traffic problems जातात, congestion जाता. The biggest sufferers are us. So when we are somebody is traveling towards Panjim city or to the south from the north, or to the coastal belt, we are the biggest sufferers. We are exactly at the end where, at the point where everybody passes through as commuters. आमच्या थंय डिफेन्स एरिया जावं बाकीचे जावं जाणटे आसात, रस्तो क्रॉस करपाक मेळना, सादी बँकिंग करतले जाल्यार. सो फ्लायओवर इज अ मस्ट. आतां देर वर सम कन्सेंट टर्म्स, वी गिव देम लॉट ऑफ थिंग्स. बाकीच्या खंयच जावना आसतलें जे आमी गोंयांत थंय करून दाखयलें, वे पीपल ऑल्सो वॉन्टेड. वी हॅव गॉट ऑल दोज थिंग्स डन. कन्सेंट टर्म्स ऑलमोस्ट जाले तांचे. द थिंग वील स्टार्ट. कमिंग टू द ट्रान्झीट सिस्टम, आय थिंक देर आर ऑप्शन्स वीच हॅव टू ओपन अप.
हेवी व्हेकल्स नीड नॉट कम दिस सायड फ्रॉम वेअर आमोणा सायडीच्यान खंयच्यान डायवर्ट करूंक मेळटा हांगा येवच्योच न्हय हे आमी अटल सेतू वेळार करून घेतिल्ले नाकाच म्हूण सो वी हॅड डायवर्टेड सर्टन हांगा आतां हाव वी कॅन मेक अ सर्किट आय हॅव टेंटेटिवली ओपनड अप एंड स्पोकन टू निलेश काब्राल आय थिंक इन डिटेल वन्स वी हॅव अ प्लॅन इन प्लेस इट विल ड्रास्टिकली रिड्यूस the threat of overcrowded areas which right now we feel when the start of the bridge happens या लोकांकडे उलयतले आमी and we will also ensure that things are in place to reduce this. You are saying there is a plan. There is a plan. There can be a plan. But still now the position is such that पर्यायित ना and that is creating lot of panic. I have a plan in place and I think if the government along the PWD minister we are able to share this plan and get these things going, I think we'll be much more comfortable putting these things ahead in perspective. लास्ट प्रश्न म्हजो तुम्ही अपक्ष आमदार म्हणून 2 निवडणुको जिखले यू आर प्रोबब्ली द ओनली इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट टू विन कॉन्झिक्युटिव्हली आणि मागीर तुम्ही भारतीय जनता पक्षवासी जाले आज त्या मोल्डा भितर गेले तुम्ही काय ती प्रक्रिया चालू आहा म्हाका दिसता आय ऑलवेज हॅड अ फिलींग फॉर दीस पार्टी हू मनोहर भाईच्या वेळार आय वर्कड व्हेरी क्लोजली विथ हिम बीइंग अ इंडिपेंडंट MLA and it gave me a lot of grooming from his side where he tried to tell me how we need to move independent asun third time wasap any party I think this we have spoken time and again. Yes. But now the journey ahead, that's why I'm asking you whether you have gone into the mold now. The journey ahead is very clear. Prime Minister Narendra Modi ji ज्या तरेन देश फुडें व्हरता today we can say that we are proud Indians. आज जसं ज्या तरेन internationally we get that respect was never there in the past. Today as Indians we are looked differently. The type of achievement that we are taking as far as the country is concerned, we are going to different heights. The type of economy what we are talking about 2047 is something which we would have never spoken in the past. There are certain challenges today and there will be certain challenges tomorrow. I think as states if we work together, I think the plan of the Prime Minister can come in place. We have gone through so many things in the past, Skill India, Digital India, Fit भाजप India. वासी झाले भाजपमय झाले का म्हणता हांव भाजपमय झाला म्हणून आय एम टॉकिंग टुडे अशें we have to have this thing together ki if we work together as a party every party has its own pros and its own cons तू जेन्ना सरकारान आसता ऑपोजीट सायडीच्यान टिका करप आसता तांचें काम तें आणि आमचें काम आसता डिलिव्हरी दिवप सो रायट नाव विथ द सेंटर अँड स्टेट इक्वेशन आय थिंक इट्स टायम फॉर अस आणि टू 8 जाण बी भितर आयले ताच्यात तुका तसो फरक पडना व्हडलो पार्टीन समज डिसिजन घेतला ते कित्याक घेतला पर्सनली तुवें विचारले माय व्ह्यूज मे डिफर फ्रॉम द पार्टीज व्ह्यूज बट एज अ पार्टी इफ दे हॅव टेकन सर्टन थिंग्स बीइंग अ पार्ट ऑफ द पार्टी वी बिकम अ पार्ट ऑफ द पार्टी आय हॅव अ रोल टू प्ले इन द पार्टी अँड इन द गव्हर्मेंट दॅट आय नीड टू एन्श्युअर दॅट आय प्ले गिवन द मॅन्डेट ऑफ द पीपल आणि 5 years आय थिंक वेदर इट्स टुरिझम ऑर IT which are the major portfolios with me, I think there are a lot of things which I have already been driving, and that is something which creates a sense of confidence in the people who trust you to deliver. And you feel that you are contributing. हांव इतल्याचेर थांबता ह्या 8 जाणांच्या प्रश्नाचेर जितले बरे तरेन तुमी म्हाका असो घुवणावन हाडलो आनी एक लास्टाक सोड ताजे वयल्यान कळ्ळें म्हाका तुमी भाजपमय जाल्यात म्हणून सो ह्या दिवाळीच्या मुहूर्तार इतल्याचेर थांबता रोहन ऑलवेज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू कारण खंयच्याच गजालीक म्हाका दिसता टुरिझम फ्रॉम द अर्लियर मिनिस्टर टू यू आय थिंक इट्स अ पॅराडायम शिफ्ट आय होप युअर डिपार्टमेंट हॅज कोप्ड अप विथ दॅट ऑर थोडं चड वेळ ताका कोप अप करपाक लागपाक जायना तुमचो सारको मंत्री आसतना बट इट्स अ पॅराडायम शिफ्ट आनी तुमचे कडेन एक विचार आसतात की मुखार कशें वचप ते प्रत्यक्षांत येवचें आनी गोंयचें बरें जावचें इतलेंच आयच्या ह्या शुभ मुहूर्तार मागता आनी थांबता प्लेजर टॉकिंग टू यू Thank you.